बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भोव मोगाचनो आयचो दीस भोव वर्तो दीस ऑक्टोबराची 1 तारीख नवो म्हयनो आमी आरंभ करता. कोंताच्या तेरसाचो म्हयनो मरियमायेक समर्पिल्लो म्हयनो आनी आज जेजूचें ल्हान फूल सान तेरेस हिचें फेस्ती आमी आशिता. भुरग्या सारक्या पातयेणीन जेजूक लागीं आमी जावया. बोपय सक्रामेंतान जेजूक स्वागत करया गावन गीत K7 K6 ऑन पेज नंबर 150 नामान तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, होगलाप तुका पाराक्लिता. नमान तुका देवा बापा, जिवीत दिल्ल्या सत्यवंता, सर्गा संसारात रास करतेल्या, महिमा तुका येरसनारा. नमान तुका देवा बापा, जिवीत दिल्ल्या सत्यवंता, सर्गा संसारात रास करतेल्या, महिमा तुका येरसनारा. महिमा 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 महिमा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मोनिसाल्या दैवीक शब्दा, संसाराक उसवाड हान्ना इल्ल्या, अर्गान तुका सोडवून दारा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मोनिसाल्या दैवीक शब्दा, संसाराक उजवाड हाडना इल्ल्या, अर्गान तुका सोडवून दारा. अर्गान धनिया, अर्गान सोमिया, अर्गान धनिया, अर्गान सोमिया. होगलाप तुका पाराक्लिता, जिवीत दिवच्या बळवून सता, मनशाक नवे रूप दितेल्या, स्तुती तुका कृपेवंता. होगलाप तुका पाराक्लिता, जिवीत दिवच्या बळवून सता, मनशाक नवे रूप दितेल्या, स्तुती तुका कृपेवंता. स्तुती महिमा स्तुती धनिया, स्तुती महिमा स्तुती धनिया. हालेलुया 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 हालेलुया.
हालेलुया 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 जेजू लागी उलया आंज बडव्यांचो संता भक्तांचो मरिये मायेचो सर्गीच्या दळबराचो अनुभव करा सर्ग उक्तो जावन दी तुमकां हरी एकल्या सर्गीची दारां उक्ती जावन दी सर्गीचो वैभव सर्गीची महिमा सर्गीचो परजड सर्गीचो संतोष सर्गीची शांती सर्गीचे समाधान तुमचे जावन देवा लागी उलया देवा थावन बुजावण जावन घ्या देवा थावन कृपा जावन घ्या बरी भलायकी जावन घ्या आशीर्वाद अभिवृद्धी ग्रेस काय हरी एक तुमकां जाय आसलें ह्या संवसारांत हरी एक बरेपण जावन घ्या सुडका सडवण दादोस काय तृप्ती धैर्य भोड सकत जाणवाय बुधबाळ मार्गदर्शन उजवाड हालेलुया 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 आमचो देव सर बरेपणाची झर सर कृपेचें उगम आमी देवा समोर आयल्या चम्याच्या हाजरपणांत आसा जे कितें आमकां जाय तें सगळें आमी मागोवन घेवया सर्वेस्पराच्या हाजरपणांत आमी देवाचें उतरी आमच्या काळजांत आमी ओंपून कीर लावन घेवया देखून आमी काडया किर्तन 130:8 साम 138 138 म्हज्या उपरांत तुमी सांगा प्लीज रिपीट दीस वर्ड ऑफ गॉड सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजांत हांव तुका अर्गां दितां सर्वेस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्गां दितां तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायतां तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायतां तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडतां तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडतां तुज्या मोगा आनी विस्वासीपणा पासत तुज्या नांवाक हांव अर्गां दितां तुज्या मोगा आनी विस्वासपणा पासत तुज्या नांवाक हांव अर्गां दितां कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतर सक्कां प्रास तुवें वर्तें केलां कित्याक तुजें नांव आनी तुजें उतर सक्कां प्रास वर्तें केलां हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें सर्वेस्पराचे सर्व राय तुजी स्तुती करून सर्वेस्परा संवसाराचे सर राय तुजी स्तुती करून सर्वेस्परा कित्याक तुज्या तोंडांतलीं उतरां तांणी आयकल्यांत कित्याक तुज्या तोंडांतलीं उतरां तांणी आयकल्यांत सर्वेस्पराच्या वाटा विशीं ते गायन करूं सर्वेस्पराच्या वाठां विशीं ते गायन करूं कित्याक खरीच वर्ती सर्वेस्पराची महिमा कित्याक खरीच वर्ती सर्वेस्पराची महिमा प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया अर्गां बापाक बोगळाप जेजू जय जय पवित्र आत्म्या जय पवित्र होय मोगाच्यानो ही किर्तनाची उतरां खरेंच आमच्या जिवितांत आमी अनुभव केल्या सर्वेस्पराच्या नांवाक आनी ताच्या उतरांक आमी उंच उबारलेल्या वेळार देवातावन हरी एक आशिर्वाद आमचे तें व्हाळून आयला आनी आमी चड आनी चड आध्यात्मीक वाडवळ जोडून घेतल्या देखून बोपय सक्रामेंताच्या हाजरपणांत आमचो वेळ आमी चड आनी चड करची आमच्या जिवितांत दुश्मनाचें कोटें म्हणजे सैतानाचें देंवसराचें राज संपूर्ण तरान आमी समियाच्या कृपेन पाडाव करया देखून आमच्या कांताराच्या बुकांत आसा गीत नंबर H30 पेज नंबर 88 हे गीत आमी गावन समियाची स्तुती करया समियाच्या हाजरपणांत मरिये माये संगी मेळोन आंज बडव्यां सवे मेळोन सर्गींच्या दळबरा सवे मेळोन देवाक अर्गां आनी होगलाप दिवया दुस्मानाचें कोटें आमी नाश करूंक H30 पान नंबर 80 आनी 88 दुश्मनाचे कोटे आमी नाश करूंक सदा नितीन सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाप आमी गायता दुश्मनाचे कोटे आमी नाश करूंक सदा नितीन सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारून स्तुती होगळाप आमी गायता हालेलुया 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 गारुडाक तरणाटपण येवचे बरी
आत्म्याचे तरणाटपण म्हाका फावो कर गरुडा तरणाटपण येवचे बरी आत्म्याचे तरणाटपण म्हाका फावो कर सोमी जेजू मोजे थंय जियेव नासतना अनवर मोजेर केदीस ते येवचे ना सोमी जेजू मोजे थंय जियेव नासतना अनवर मोजेर केदीस ते येवचे ना दुस्मानाचे कोटे आमी नास करूंक सतानीत सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारू स्तुती होगळाप आमी गायता हालेलुया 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 धर्मीक बार केदीस तूं जायनाका जेजू थंय सदांच तूं जियेवन राव धर्मीक बार केदीस तूं जायनाका जेजू थंय सदांच तूं जियेवन राव सावळेन ताच्या तूं रावतना ताळ्ळो केदीन सरशीन तुज्या येवच्यो ना सावळेन ताच्या तूं रावतना ताळ्ळो केदीन सरशीन तुज्या येवच्यो ना दुस्मानाचे कोटे आमी नास करूंक सतानीत सदा आमी स्थिर रावूंक सैतानाचे रास्ते अंत करूंक बोबाट मारू स्तुती होगळाप आमी गायता हालेलुया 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 भोव मोगाचें भोव पयस सक्रामेंताचें आराधन करून एक नवो म्हयनो आमी आरंभ करता ऑक्टोबर म्हयनो मरियमेच्या कोंताच्या तेर्साक समर्पिल्लो म्हयनो ह्या ऑक्टोबराच्या 7 तारखेर रोजार सायबिणीचें फेस्त आमी आचरिता मरियमेच्या भक्तीपणाद्वारे आमी सुवार्थेचे मिस्तेर आमी गुंडाये नियाळ करता आनी सुवार्थाच थंय आमकां मेळची ती सोडवण आमी आपणायता देखून मरियमेचें कोंताचें तेर्साचें भक्तीपण आमचें थंय आसल्यार देंवसराचे खोटेपणाची सकत आमच्या लागीं सैत येना देखून कोंताचें तेर्साचें भक्तीपण ह्या म्हयन्यांत आमी चड आनी चड करया आनी वायटाच्या खोटेपणाच्या सक्तेचेर आमच्या जिवितांतल्या वनवण्यांचेर वडण्यांचेर ताळण्यांचेर आमी संपूर्ण आनी परिपूर्ण जैत जोडून घेवया आज ऑक्टोबराची 1 तारीख आज सांत तेरेस जेजूचें ल्हान फूल लिटल फ्लावर आमी म्हणटा तिचो विशेश रितीन आमी उडास करता नियाळ करता सांत तेरेस जेजूच्या ल्हान फुलाक मरियमेचें विशेश भक्तीपण आसलें ती 4.5 वर्सांची जावन आसतना आपल्या आवयक होगडायता म्हणजे तिची आवय झेलिया मरण पावता आनी ती मरच्या पयलें झेलियाक कळी जाता की आपूण मरता म्हणून आपल्या निमाण्या भुरग्याक तेरेसाक ल्हानशा बाळशाक ती मरियमेच्या इमाजीसर ती व्हरता थंयसर कोंताचो तेर्स करता मरियमेचें भक्तीपण करता आनी त्या भुरग्याक ती म्हणटा तेरेसा ह्या संवसारांत हांव लांब काळ जियोवचें ना कित्याक देवाचें आपणें स्विकार करून हांवें देवा लागीं वचोंक आसा पूण तूं उडास तर हांव तुज्या जिवितांत शाश्वत आवय न्ही ही मोरी माय तुज्या जिवितांत
शाश्वत आवय तिका तुजी आवय करून घे केदींच तुका एकसूरपण आसचें ना हांव नातल्यार म्हजें उणेपण तुका भोगचें ना देखून सांत तेरेस जेजूच्या ल्हान फुलान आपल्या ल्हान प्रायेर मोरये मायेक आपणाची आवय करून घेतलें देखून कोणतासो तेर्स लदीन मोरये मायेचें भक्तीपण तें केदेंच सुकयनातलें मात न्ही तें वाडोन येता आसतना ते केदाळे मोरये माये कडेन उलयत आसा आनी भुरग्या सारक्या पातयेन आनी विस्वासान नाताला फेस्ताच्या आदल्या दिसा ते लागभाग 15-16 वर्सांचे आसता आसतना मोरये माये लागीं अशें उलयलें म्हणालें तें मोरये माये तूं जेजू बाळका जल्म दिता आसतना हांव नातली पूण ह्या फावटी नाताला फेस्ता वेळार जेजू बाळका बाळंत आसतना म्हज्या हातांत तुवें जल्म दिल्ल्या जेजू बाळका दिसे आनी खरेपणी तसलोच अनुभव नाताला फेस्ताच्या आदल्या दिसाच तेरेसाक जालो आनी त्या घडये तावन तेरेस जेजू बाळकाक आपल्या काळजांत आरावन धरून जियेलें मरता पर्यंत 26 वर्सांच्या ल्हान प्रायर तें मरण पावलें जेजू बाळकाक आरावन धरून तें जियेलें देखून वर्ती सांतीन वर्ती भाग्यवंत आनी इगर्जमतीची दोतोर आनी मिशनरीची पात्रोन ती जाली म्हाका न्हू आमी मोरये मायेचें भक्तीपण विशेश रितीन ह्या ऑक्टोबर म्हयन्यांत आमी करया आनी कोणतासो तेर्स जाल्या उपरांत आमी म्हणटा नामान राणये आनी ताजे उपरांत आमी थंयसर लदीन सांगता मोरये मायेची विविध बिरुदां विविध नांवां विविध मानाचे गौरवाचे संगती मोरये माये विशयान आमी सांगता भाग्यवंती मोरये भाग्यवंती देवाचे माये आमी ह्या म्हयन्यांत हर एका दिसा एका त्या बिरुदा विशयान मोरये मायेच्या मानाच्या गौरवाच्या नांवा विशयान नियाळ करया आनी आज आमी नियाळ करया मोरी देवाची आवय मोरी देवाची आवय म्हणटा आसतना आवय म्हळ्यार आमी जाणाव एक आवय आपल्या भुरग्याक आपल्या गर्भांत संभोवता भुरग्याक आपल्या गर्भांत ती पयलें जल्म दिता आनी ते भुरग्याक ती 9 म्हयने व्हावयता आपल्या मासान आनी रक्तान बसता त्या प्रस्तुतपणाचे विशेष दूख अनुभव करून त्या भुरग्याक ह्या संवसाराक जल्म दिता आनी त्या भुरग्याक पानो दिवन त्या भुरग्याक आपुरबेन खावंक जेवंक दिवन नितळ दवरून जतन घेवन त्या भुरग्याक वाडयता आनी व्हरत्या फुडाराक पावयता मोरी माय मनीस जाल्ल्या देव पुताची आवय जाली पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचो शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो जुवांव सवांजेल 1 वर्सर 14 वळ देवाचो शब्दच देव जावन आसलो म्हणटा जुवांव सवांजेल 1 वर्सर 1-2 वळ म्हणजे देवच जावन आसल्या देवाचो शब्द मनीस जालो मोरये मायेच्या गर्भांत तर रगत आनी मांस जालो आनी मोरये मायेन ताका 9 म्हयने व्हावयले ह्या संवसाराक जल्म दिलो आनी ताका पानो दिवन त्या भुरग्याक ल्हान व्हड केलो देखून ती जेजू क्रिस्तची आवय जेजू क्रिस्त देव जावन आसा देखून देव जावन आसच्या जेजू क्रिस्तची आवय देवाची आवय देव बापाची दूती पवित्र आत्म्याची ती पतीण ती सांतीसीम त्रिंदादेक ती व्हरत्या तरान ती मानवाली आमी देवाची आवय म्हणटा आसतना सूख समजोवचें न्ही 430 आनी 21 एफेससांत जाल्ल्या त्या पवित्र सभेच्या त्या एकवटान थंयसर परगट केलें मोरी माय थियोटोकोस म्हणून थियोटोकोस म्हळ्यार देवाची आवय थियो म्हळ्यार देव टोकोस म्हळ्यार आवय देवाची आवय हे एक निर्धाराक येवंक पवित्र सभा कारण त्या काळार आसलो नस्तोरियान म्हणलो तो जेजू विशांत एक सूख समजणी तो एक थियोलॉजियन देवशास्त्री जावन आसलो सूख समजणी प्रचार करनासलो तो म्हणालो देव मनीस जावंक साध्य ना देखून देव मनशा रुपी ह्या संवसारांत दिसता आसतना समिया जेजू थंय देखून क्रिस्तो तोकोस क्रिस्ताची आवय पवित्र सभा ही शिकोवण तीच दिता आनी म्हणटा थियोटोकोस म्हणजे देवाची आवय आमी मोरयेक देवाची आवय म्हणून सांगता आसतना जेजू विशांत आसली सूख समजणी आमी पयस करता समी जेजू एकच व्यक्ती जावन आसा समी हा जेजू थंय 2 सैंब आसात देव सैंब आनी मनशा सैंब देव सैंब आनी मनशा सैंब सांगाता घेवन तो ह्या संवसारांत जल्मालो मोरये माये उदरी देखून मोरी माय जाता देवाची आवय मोरये मायेक मनीस जाल्ल्या देवपुताची मोरये समिया जेजू क्रिस्ताची आवय म्हणून आमी मान करता आसतना आमी सोडवणेचो मिस्तेर
आनी सडवण आपणाची करून घेवन चड आनी चड आध्यात्मीक रितीन आमी वाडवळ जावन घेता. तर मरियमेक व्हडा मोगान आमी देवाची आवय म्हण आपयया आनी समया जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत एक आवय मुखांत्र जल्म घेतलो. आमच्या गतीन तो जियेलो पातक एकसण आनी त्याच समया जेजू क्रिस्ताचे एकवटांत आमी आमच्या पातकांचे बोगसाणें जावन घेता आनी आमच्या पातकाच्या बांदपासांतलें शिक्षेंतलें त्या पातकाच्या शिरापांतलें सुटका जोड घेवन सासणीक जिवीत आमी जोड घेता. तर मगाचे न्हू आमी दोळे धांपया. बापूय सक्रास मेता समोर आमी धड निर्धार घेवया. मरियमेक आमची आवय करून आमी घेवया. तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास आता हूँ यीशु, तेरे पास हर पल मेरी हर सांस तेरी स्तुति करती रहे. हर दिन मेरी हर बात तेरी महिमा गाती रहे. यीशुआ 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 यीशुआ. आमचे दोन्ही हात आमच्या काळजाचेर आमी दवरया. दोळे आमी धांपया. बापूय सक्रामेंतांत हांव ती गूण करची सकत आमचे ती वाळोवन दी. मात्या थावन पांया पर्यंत आमच्या कुडीन कसलीच पिडा आसल्यार जेजूचें आमोलीक रगत आमकां नितळ करून दी, आमकां गूण करून दी. नव्या कुरपेन नव्या बळान आमकां भरून दी. मरियमेचें भक्तीपण सदां भक्तांच्या आदर्शी जिविता विशयान नियाळ आनी आमच्या भोंवतणी आज बडव्यांक दवन कणकाण घेवन समयाची सोडवण आपणाची करूं पवित्र आत्म्याचो अभिषेक समी जेजू आमकां हर एकल्यांक ह्या घडये फावो करता. पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमी स्विकार करया. जे कितें आमकां गरजेचें सगळें समया जेजू मुखार आमी दवरया. भावार्थान आनी विस्वासान आमी मागले हर एक तो आमकां दिता. बापूय सक्रामेंता मुखार आमी मागोन आसतना म्हाका न्हू आज जो कोण जनन दिवसाचे आशिता तांचे पासत आमी देवाक अर्घ आनी होकळाप दिवया. विल्मा लेविस कोटा, तियाना सुब्रोज पालघर, जेनिफर मिनेजेस दुबई, फेलिक्स रोशन डिसोजा साकिनाका, मार्सेल एंटोनियो डिसोजा मुंबई, फियोना क्रिस्टल मास्करेनस पुत्तूर, क्लारा डिसोजा ताने, प्रवीण गोमसू मीरा रोड, डेंझल पिंटो विजय संगतास जनन दिवसाचे आशिल्ल्या समेस्तांक भागी जनन दिवसाचे अभिनंदन आनी देवाचे विस्नार आशिर्वाद आमी
मागता देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वती अजापां विजमितां महत्कार्यां देवाची कृपा तांणी अनुभव केल्या अँटनी बर्बोसा पारेल फ्लॉयड इग्नेशियस सिक्वेरा किन्नीगोडी आयडल मॅनेजर्स दुबय एबल आनी सॅम्युएल मॅनेजर्स दुबय थॉमस डिसोजा बेळा हेन्सी डायस जेप्पू गॉडविन डिसोजा तोक्कोट्टू जेजूच्या बोपोयत काळजाच्या मनाक डिस्टिंक्शन मेळ्ळेल्या खातीर मास्टर्स डिग्रींत लॅन्सी सर आशिर्वादां बेसांवां आनी कृपा लाभलेल्या पासत रोजी नोरोन्ना गोवा रेनविक लेवीस थाने रोनाल्ड लेवीस थाने सांगात असा 12 जाणांनी साक्ष दिल्या पूण तांची नांवां वाचून सांगची नाका म्हळ्यात तांच्या समेस्त तर्फे देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू विविध त्या सांगा खातीर आतां आमी मागया गेल डिसोजा जर्मनी सेफ आनी नॉर्मल डिलिव्हरी जावच्या खातीर बरें काम मेळच्या खातीर प्रवीणाक केविन बँगलोर हाच्या त्या सांग बसत स्पीडी रिकवरी ऑफ डेनिस डिसिल्वा कालिना रोनाल्ड लेवीस ताने जॉयल आनी वेनेसा फेर्नांडीस ताने अनिता विन्सेंट विराजपेट रोनाल्ड साल्डाना नाईगांव आनी तुमची हर एकल्यांची त्या सांग ह्या बापूय सक्रामेंताच्या पांयां ताळा दवरात तशेंच तुमच्या मोगाच्या मनशांच्योय गरजो सकाळा पासत आमी काळजान तावन मागया जेजूच्या नांवी हे मागणें करता हांव तुका जेजूच्या नांवान हे मागणें करता हांव बाबा आतां आमी सरलेल्या सर मालगाड्यां बसत आमी मागया पुलगतले सर गरजेवंत आत्म्याचो आमी उडास करया देवादीन लिओ बाल्ताजार डिसोजा कुवेट किन्नीगोडी देवादीन मायकल डिमेल्लो काद्री देवादीन रेयमंड आनी पियाद आनी जेरोम डिसोजा आग्रार देवादीन लॉरेन्स ॲग्नेस डिसोजा दुबय देवादीन विलियम आनी सेलिन मॅनेजर्स दुबय देवादीन फ्रांसीस डिसोजा कलमाडी देवादीन इजोदोर आनी सिसिलिया कोयेलो कुटुंबान सरलेल्या मालगडांचो उडास करता सेवियर फेर्नांडीस हुबळी जनन दिवसाचो उगडास करतात देवादीन बेनेडिक्टा रेगो अंधेरी वेस्ट देवादीन आल्फ्रेड डिसोजा ताने फुलकतले आत्म्याचो उडास करता मारिना पिंटो इस्रायल तशेंच शांती नोरोना कुवेट तशेंच शांती डिकोस्टा कुवेट देवादीन कार्मिन आनी हेनरी फेर्नांडीस कालिना मुंबय देवादीन एंजेलिन लीना सिक्वेरा कंकनाडी देवादीन संतान लेवीस बेल्लूरू डिसोजा केल्या कुटुंबान सरलेल्या मालगाडांचो उडास करता लेती लेवीस बेल्लूरू देवादीन ग्रिगरी रोड्रिगस कुर्ला देवादीन लुईस डिसोजा जेडन रोनाल्ड लेवीस ताने देवादीन लुसी मतायस देवादीन हेरी डिसिल्वा विराजपेट देवादीन लिओ डिसोजा आनी सिसिलिया सिक्वेरा कोक्कडा पिंटो केल्या कुटुंबान सरलेल्या मालगाडांचो उडास करता लुसी पिंटो कुर्ला देवादीन विक्टर कॉन्सेसाव सर सरलेल्या पासून माग्या सासनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फांगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमेन सरलेल्या समेस बावतांचे आत्मे देवाच्या काकुतेन समाधानेन विशय घेवन दीत आमेन येशुवा येशुवा म्हण आमी खावया आनी बापूय सक्रामेंतांतल्या जेजूक आमी नामांकन आशिर्वाद जोड घेवया येशुवा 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 प्रवेश गीत आमी खड्या सम्याक दिनवासी कांती A51 पेज 39 संतोष बरीत काळजा आणि मोगा बरीत कोटा बतेर आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरा ओवी तुझ्या जेवणा सुम्याम काम तू आपयताय तुजो सांगात बोगू वरतो अवकाश तू दिताय
मोगा बांदान तुझ्या आमचो एकवट घट करता सोसाया पयना जिवीत वागयता संतोष बरी काळजा आनी मोगा बरी एकवटा भक्ते आमी सरया भितर देवाच्या मंदिरा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. भोवमोगाचे न्हू आज जेजूचें ल्हान फूल सांत तेरेस हिचें फेस्त आचरशीता आनी ऑक्टोबर म्हयनो रोजार सायबिणीक समर्पिल्लो म्हयनो कोंताच्या तेर्साच्या भक्तीपणा समर्पिल्लो म्हयनो आमी आराम करता. जेजूचें ल्हान फूल सांत तेरेस म्हणटा आसतनाच आमच्या काळजांत एका तराचो विशेश संतोश आनंद आनी शांती उब जाता. कित्याक सांत तेरेस केवळ 24 वर्सां ह्या संवसारांत जियेलें आनी तें वर्तें सांतीण जालें. वर्तें भाग्यवंत चली वा स्त्री ती जाली कित्याक तिणें ल्हान संगतींनी देवाक मानवाली जिणी ती जियेली. देखून आमी सांत जायचे जाल्यार भाग्यवंत जायचे जाल्यार सर्ग आपणायचे जाल्यार व्हड व्हड संगती करच्यो गरज ना. बघा ल्हान ल्हान संगती सर्ग आपणावयेत. एक घडीभर दोळे धांपून आमच्या जिविताचेर आमी दिश्ट घालया. आमी ल्हान ल्हान संगतींनी देवाक दुखयल्ल्या पासत ल्हान ल्हान संगतींनी देवातावन पयस वचून व्हड तरान साल्वासांतावन आमी अलग जाल्ल्या पासत विंगड जाल्ल्या पासत देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर. प्रार्थोया. देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा आपणाचें किरपोळपण आनी आस्कत काय वळखून आपणाचेर न्हय बगार तुजेर सगळो विस्वास दवरतात त्या मनशांक तुज्या गोपान तूं माया मोगान घेताय. भाग्यवंत तेरेसाक तुवें दाखयलेले खालतिकायेचे आनी भुरगेपणाचे वाटेर आमकांय चलोवन व्हर आनी अशें तुज्या सासणी सुखाच्या गोपांत पावय. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. बारूक प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. तुमी अशें म्हणूंक जाय सर्वेस्पूर आमचो देव नितीवंत पूण आज आमी लज भोगतांव. तेच बरी जुदाचो लोक आनी जेरुसलेमाची निवासियां आमचे राय आमचे अधिकार आमचे याजक आमचे प्रवादी आनी आमचे पुर्वज लजेन पडल्यात. कित्याक आमी सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार पातळ केले
आमी ताका विदेव जावंक ना ताचो तालो आमी आयकूंक ना ताणें आमकां दिल्ल्या आज्ञा पाळूंक नात सरेस्पुरा आमच्या देवान आमच्या पुर्वजांक इजिप्तांतले भायर काडल्या त्या दिसा तावन आज पर्यंत आमी ताका अविधेय जाल्या ताचो तालो आयकूंक नासतना अविश्वासी जाल्या देखून मोव आनी दूद वलत्या त्या देशांत आमकां दिवचे खातीर आमच्या पुर्वजांक इजिप्तांतले भायर काडल्या त्या दिसा आपल्या सेवका मोइशे उद्देशी सेरेस्पुरान आमकां आमच्या देवान परगट केल्ल्या विघ्नां आनी शिरपां आमकां सोडून वचूंक नात सेरेस्पुरा आमच्या देवान आमचेशी धरलेल्या प्रवाद्या सगळ्यांची उतरांनी सेरेस्पुराचो ताळो आमी आयकूंक ना बगर आमी सगळ्यांनी आमच्या खोट्या खालच्या वंदवण्या प्रमाणे चलून परक्या देवाची सेवा केली आनी सेरेस्पुरा आमच्या देवाक वायट दिसता ते केले देवाची उतर हे देवाचे ओडुपकार श्लोक तुझ्या नावाचे महिमे पासत सेरेस्पुरा आमकां निवार तुझ्या नावाचे महिमे पासत सेरेस्पुरा आमकां निवार देवा हर जातीचो लोक तुझ्या देशांत भितर सरला तुझ्या पवित्र मंदिर बेश्ट केल्या जेरुसलेम शहराची दुस्वाट करून सोडल्या तुझ्या सेवकाची मोडी ताणें अंतराळच्या सुकण्याक खावंक दिलाय तुझ्या भक्तांची मास धरणीच्या सस्वांक ग्रासून सोडला श्लोक तुझ्या नावाचे महिमे पासत सर्वेस्परा आमकां निवार आख्या जेरुसलेमांत तुझे रगत उदका बरी ते वलतल्या मेल्ल्यांक मातयेक पावतलो कोणूच ना भोंवतणच्या राष्ट्राक आमी करसून विशेश जाल्यात वय सुजाची जनांगां आमकां आसतात आनी केन्तात अशें केदळ पर्यंत सेरेस्पुरा आमचे हितून रागां रावताय केदळ पर्यंत उज्या बरी तुजो क्रोध जळत आसतलो श्लोक तुझ्या नावाचे महिमे पासत सर्वेस्परा आमकां निवार आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्या दंपिनाका वेगळी वेगळी तुजी कणवलाई आमकां भेटूंक येवं आमी पळय बुजवणे विणे आसांव श्लोक तुझ्या नावाचे महिमे पासत सेरेस्पुरा आमकां निवार पाव आमकां देवा आमच्या सोडवंदरा तुझ्या नावाची व्हडवेची पासत दी आमकां आदार तुझ्या नांवान सरी जावन आमची पातकां बोगस आनी आमकां निवार श्लोक तुझ्या नावाचे महिमे पासत सर्वेस्परा आमकां निवार उद्गार Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. आज तुमची खालसा धरण केळण्याकात बगार श्रेष्ठ ताळो ऐकायात Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या तो वळू जेजू म्हणालो हाय तुका कोराझोना हाय तुका बेतसायदा कित्याक तुमचे मदें केल्लीं तीं असर्यां तीर आनी शिदोन शारांनी केल्लीं जाल्यार थंयचो लोक खंयच्या काळार गोणी वस्तूर न्हेसोनू आनी आंगाक गोबर पुसून आपली जिणी बदलतो
देखून जरतेच्या दिसा तीर आनी सिदोनाच्या लोकांक तुमचे वर्णी चड काकुळतू लाभतेली. आनी तुका खबर नाव तूं कितें अंतराळाक सरतलें म्हूण चिंताय, पाताळाक तूं शेवटतलें. जो कोण तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता. जो कोण तुमची बेपरवा करता तो म्हजी बेपरवा करता. जो कोण म्हजी बेपरवा करता तो म्हाका धाडलेल्याची बेपरवा करता. देवाचें उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजूचे ल्हान फूल सांत तेरेस. दोन शब्द थंयसर आसात, जेजू आनी ल्हान फूल. जेजू बाळकाचे सांत तेरेसी म्हूण आमी आपयता ताका. ल्हान फूल सांत तेरेस म्हूण आमी आपयता. सेंट तेरेसा ऑफ लिझिये म्हणटा आमी ताका. त्या लिझिये म्हणल्यार फ्रांस गांवांत तें जल्मालें 1870 आनी 300 1873 1897 1890 आनी 7 इसवेंत ते मरण पावले. केवळ 20 आनी 4 वर्सांच्या ल्हान प्रायर ते मरण पावले. पूण पवित्र सभेच्या सर सांता भक्तां पैकी महान सांतीन म्हणून ते नांव वाडलें. ताका पवित्र सभेची दोतोर म्हणून आपयता. डॉक्टर ऑफ द चर्च. सेंट थॉमस अक्वेनस विशेष जाणवायन बुद्धवंतकायेन भरलेलो व्यक्ती, विशेष देवशास्त्राचे बूक भरलेलो व्यक्ती, ताका सरी समान रितीन सांत तेरेसाक आमी आपयता. सांत तेरेसान कांयच देवशास्त्राचे बूक वाचूंक गिनात, ते बरोवंक गिनात. एक फावटी देवशास्त्राचो एक बूक ताणें घेतलो खंय आनी वाचूंक पळयलो आनी तितल्यार म्हणालें, आंतू म्हाका कांयच समजना. हांवें कितलें तकलीत बडोवन वाचल्यार म्हाका तें समजना. ताज्या बदला तो बूक तेणें देगेर दवरलो आनी ताणें वाचूंक सुरू केलो पवित्र पुस्तक वांजेल. आनी वांजेलांत जेजूची उतरां. तितल्यार ती म्हणाली, ह्या जेजूच्या उतरां ती म्हाका मोग उब जाता आनी जेजूच म्हजे लागीं उलयल्ल्या बरी जाता. आनी त्या जेजूच्या मोगांत बरोवन सुवार्ता वाचून ते महान पवित्र सभेचें दोतोर जालें. तेरेज ल्हानपणांत तावनूच प्रकृती सांगता वेळ करशितले. ह्या दिसांनी बाबसाहेब फ्रांसीस आमकां म्हणटा, लावदातो सी, म्हणजे प्रकृतीचोय मोग करा, प्रकृतीची जतन घेया. आनी तेरेज ल्हान प्राय 4.5 वर्सांचेरच आपल्या आवयक होगडायता. आवय सरल्या उपरांत मोरये मायेचो विशेष मोग तिका. मोरये माय आपणाची आवय, मोरये माय आपणा सांगता की दाळे आसा म्हणून तें अनुभव करतलें. तेंच त्याची मागण्याची रीत. अशें भोंवता आसतना तोटांत ताणें भोंवता आसतना एका कोणशा ताणें पळयलें एक अपुर्बेचें सोबीत फुलां. त्या फुलाचेर ताणें दिश्ट केली. ताचेर ध्यान करता आसतना बगलें तें फूल कितलें सोबीत आसा, कितलें संतोश भरीत आसा, कितलें आनंदान आसा, कितल्या संतोशान आसा, कितल्या खुशालयान तें आसा. तें एक ल्हानशें फूल, पूण तोटांत आसल्या बऱ्यांतल्या बऱ्या फुलां बरी न्ही. एका कोणशा तें आसा, कोणेंच ताजें गामान दिवना, कोणेंच ताजी जतन घेवना, पूण तें फुलां संतोश भरीत आसा. हांव म्हज्या देवा खातीर एक ल्हानशें फूल, एका कोणशें आसा, कोणेंच म्हजी जतन घेवचें म्हणना, कोणेंच म्हजी पर्वा करीचें म्हणना, कोणेंच म्हजी लक्ष करीचें म्हणना, पूण म्हज्या देवा खातीर हांव फुलतां. म्हज्या देवा खातीर म्हजो परमळ प्रसारता. म्हज्या देवा खातीर हरी एक संगती करता. ल्हान ल्हान संगती. कोणाक एक हांसो दिता तर मुकलो मनीस म्हाका हांसो दिना जाल्यार, मुकलो मनीस म्हाका दुखयता तरी हांव ताका हांसो दितां. तें केवळ 5 वर्सां इस्काला गेल्लें. इस्कालांत एक विशेष कठीण चेडूं भुरगें आसलें, ताका जायतें दुखयतालें. बुल्ली पर्सन म्हणटात पळय, कठीण रागिश्ट भुरगें तें. ताका कश्ट दितलें. ह्या तेरेज ल्हान भुरग्याक अपुर्बेचें नाजूक भुरगें हें जायते फावटी ताच्या दोळ्यांत दुकां हाडयतलें, पूण तें म्हणटा हांव ताका हांसो दितां. तें गोव्यांताक भरती जाल्या उपरांत ल्हान ल्हान कामां, खंयच्या एका सिस्टराची वस्त्र मोडची, खंयच्या एका सिस्टराचें मेळें काडचें, खंयच्या एका सिस्टरीक कुमक करची, दारां नामची, जनेलां नामची, घर झाडचें, पुसचें, नितळ करचें, हर एक ल्हान ल्हान संगती सोम्या जेजूच्या मोगान भरोवन ताणें केली. आनी अशें ताणें आमकां एक ल्हान वाट सर्गींची दाखोवन दिली. देखून आमी म्हणटा ल्हान फूल सांत तेरेस. जेजूचे बाळोक जेजूचें सांत तेरेस. सांत तेरेस वर्तें सांतीन तें जालें, दोतोर तें जालें. ताचें थंय मोगाचें नांव आमी शिकया. आमच्या जिवितांत, फाटल्या जिविता विशयांत आमी भिवचें नाका. ताका ल्हानपणांत तावनूच ट्युबरकुलोसीस, TB पिडा दसूंक लागली. एक फावटी तें कोंकता आसतना जायतें रगत भायर आयलें, पूण ताणें कोणाक कितें दाखयलें ना, तें भियेलें ना. ताजे बदलाक मरियमाय लागीं गेलें आनी मरियमायक म्हणालें, मरियमाय आनी चड दीस ना हांव बेगीनच तुज्या लागीं येता. जेजूक तें म्हणालें, जेजू
आनी चड दिसनात ह्या संवसारांत हांव तुजे लागीं येता. आनी सांत तेरेज आमकां काय म्हणटा, तुमच्या जिवितांत पिडा येवं दी, कश्ट अनवरां येवं दी, तुमी जेजूच्या हातांत बावल्यांत सुरक्षीत आसात. तर म्हाका ना आमी दोळे धांपया. सांत तेरेज जेजूच्या ल्हान फुलाची त्यो वाटो आमचे करून घेवया. मोरयेमेच्या हाजरपणांत, सुमया जेजूच्या हाजरपणांत, सांत भक्तांच्या आनी आन पटव्यांच्या हाजरपणांत आमी संतोशान उमाळोवन हें संवसारी जिवीत देवाच्या महिमे खातीर आमी जिवया. आमेन. C64, page 124. Summya tuka dium kite haum zao kanik moji hata bota zorum tuka hadu yeta undo data soro deni tuja mogachi. मुझे है जीवन केलाय ते पावन पवित्र मरुत्रं तुझा. मुझे है जीवन केलाय ते पावन पवित्र मरुत्रं तुझा. म्हाका सांबेटोन दिता स्वादिक तुझे सेवेक सौम्य आजाव लागता. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचे हे मिसाचें बलिदान सर्व आमच्या गरजा आनी त्या सवां समेत सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घे. भोव कणवळ्या बापा, खालतिकायेचें, विस्वासाचें आनी मोगाचें सर मनशाच्या सोडोवणे पासत तुका समर्पिल्लें भाग्यवान तेरेजाचें त्यागी जिवीत तुका मानता तसलें बलिदान जालें. हेंच तिचे सुगूण आमच्या काळजांनी वाडय म्हूण आमी मागता. आनी आमचें जिवीत ह्या जेजूच्या बलिदानांत मनशाच्या सोडोवणे पासत तुका भेटयता. क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वपदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ते जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका धीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्तां पासून तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणता. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साखोवंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सरी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सुसंगवेचे आदीं ताणें पुंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मर आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवन तो आम्ही परगटता तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. पुलगत्रीन त्या सर्गर जिवंत आत्म्याचो आमी उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत जुजे तिचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत, सांत तेरेज जेजूचें ल्हान फूल, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन एसपीडी सभेचो स्थापक, सांत जुजे फर्नांडमेट्स चायना गेल्लो पयलो मिशनरी, एसपीडीचे सर मार्तीर, सांत स्टॅनिस्लावस, सांत ग्रिगरी, सांत लुईस, सांत अलोशियस ह्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू संगी मेळोन सर्गींच्या बापाक आमी ताणें शिकयल्या परी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नांतल्यान विशेश जावन ह्या कोरोना व्हायरस खरकांतले तूं आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्थकाय दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजें उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळीं. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी आमकां वैयक्तीक जिवितांत कुटुंबांत आनी सेसा मारा माया मोगांत आनी एकवटान जियोंक फोव कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. माया मोगाचो गुर्त हस्त्या तोंडान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी समयात वेळ जमनीची म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविता आमकां सांबाळूं. आमेन. Quisan code D50, page 167. Yesu mia, dayin Yesu mia, moja काळजाच्या बिडारा. तुझे शिवाय ना काय उपाय, तुझा मोजा काळजा सोराय. घडी सयची येवंक जायशें ना मोच्या, तुझे शिवाय सोम्या तुझे शिवाय. त्वर कर सोम्या येवंक मोच्या काळजा, राव तूं सोम्या मोच्या या बिडारा. ये सोम्या दयेन ये सोम्या, मोच्या काळजाच्या बिडारा. तुझे शिवाय ना काय उपाय, तुझा मोच्या काळजा सोराय. अत्रेकाच्या कुंभाराच्या मागण्या आमी करया, दोळे आमी दांबया आनी जेजू लागीं आमी उलोवया आनी अशें म्हणया. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत हांव स्वागत करता. तूं म्हज्या काळजांत ये आनी सदांच तूं राव. हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. म्हाका तुजे तावन केदींच पयस सरोंक सोडिनाका. ल्हान ल्हान संगतींनी तुका मानवून तुजे थंय सासनाक जियोंक म्हाका फावो कर. आमेन. प्रार्थोया. प्रितीच्या बापा जेजूच्या मासा रक्ताच्या जेवणा वरवीं भाग्यवान तेरेसाच्या काळजा बरी आमची काळजां तुज्या आनी आमच्या भावा भयणीच्या मोगाच्या उज्यान दिसान दीस अधीक पेटय आनी सगळ्या मनशांक तुजी आनी तुवें पाठयल्ल्या जेजू क्रिस्ताची वळख दिवंक आमच्या बेसा प्रमाणे वावरूंक नवी उमेद आमकां दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो आनी सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. मोगाच्या न्हू फाल्यां दैवीक उलो रितीर मंदिराचो वार्षिक उत्सव वार्षिक परब तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान आमी स्वागत करता. आनी आज सांजेर 2 वरांची सीद प्रसारीत रेतेरी आसा. ह्या रेतेरींत ही सांगात आमी मेळया. फाल्यां न्ही जावन कुडीन दैवीक रेतीर मंदिरान सांगाता येवन वार्षिक परब दाबाजीक रितीन आमी आचरशिया. देवाचे उतरांचे फेस्त आमी करया. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार. काळजा ये जेजूच्या पातक्या बुजोवणेच्या मोगान सगळे स्लाशा आमकां सांडू नाका. मोगान सगळे स्लाशा आमकां सांडू